स्पीकर सर, आतां ज्यांनी कायदो फॉलो केलो तांकां कांय ना, आनी जंय हडप केले ताका सरकार डिसायड करता. भाटकार कोण? भाटकार कोमुंदाद. सरकार डिसायड करता जमीन तुवें दिवपाची, कितले पयशे तुका दिवपाचे, म्हळ्यार कितें? मग सरकाराच्या बापायचो फाप जालो. मग कोणाची जमीन सरकार डिसायड करतले? अरे म्हजे जमनीन येवन तुवें बांदला, सरकार सांगता तुवें तें रेगुलरायज करपाचें. अरे पळय, सो मच हायली येयला टॉकिंग. कोमनीता आमचे गोंयचे गोंयचे हें प्रोटेक्ट करूंक जाय, तें प्रोटेक्ट करूंक जाय. तुजें वचोन हांव तुका दाखयता, कोमनीदादचे लँड आतां एलॉटमेंट करता आसतना वर्मान शर्माचें नांव आहा. आतां तें तें कित्याक तुमी बोब मारना? तें मार न्हू. Because on the definition of Goa, we are ready to discussion. तुमकां जें उलोवपाक जाय आमी रेडी आहा डिस्कशनाक. या रेडी आहा, रेडी आहा डिस्कशनाक. या डिस्कशन करुया मरे. स्पीकर सर, जालें, तुमी उलयात, तुमी उलयात. हांव सांगता ताका, हांव सांगता ताका, हांव सांगता ताका, हांव सांगता. जालें, हांव उलयता. पयलीं उलयात तुमी, उलयात तुमी, तेज्या उपरांत डिस्कशन करुया. उलयात. तांच्यांनी जरी घरा पळयत जाल्यार हांगासरूय सांगतलो हांव, 80% आमचे गोंयकार आसात. कोमुनिदादीच्या जागेनी 80% गोंयकार आसात. 80% गोंयकारांनी घरां बांदलेली आसा. म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा, सगळ्या हावसाच्या वतीन तुमकां रिक्वेस्ट आसा की हे बील पास करचें. Sir, I request to move that bill number 39 of 2025. ताजे अमेंडमेंट बार उडयले कार्लुसाचे, निलेशाचे अमेंडमेंट पास जाले. प्रश्न आसा आसा विधेयक मंजूर करून घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa legislative diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 225 मंजूर जालें.